नमस्कार येवकार. आमच्या शांतिकायेच्या गोंयांत आज लूटमार, भ्रष्टाचार आनी गुंडगिरी व्हडा प्रमाणान वाडलेली आमी अनुभवता. रामा काणकोणकर ह्या सामाजीक कार्यकर्तो एक एक्टिविस्टाक दनपारच्या वेळार 6-7 गुंडांनी मेळोन खूब मारबडय केली. ह्या गजालीक आज 10 दीस जाले तरी पूण पोलीस तपास योग्य तरेन फुडें वचना. तेन्ना ह्या रामाक तेंको दिवपाक आनी सरकाराक शिटकावणी म्हूण ह्या कारंजलेच्या वाठारांतल्या लोकांनी एक्टिविस्टां बरोबर एकठांय जावन एक कॉर्नर मिटींग जमयल्ली आसा. केन्नाच थांबचे ना जो पर्यंत आमकां हो मास्टर माइंड कोण रामाचेर कित्याक अटॅक जालो, कित्याक ताका मारलो, कित्याक विथआउट फियर, विथआउट मास्क, सीसीटीव्ही आसतना खुलेआम मारप म्हणल्यार विथआउट दी ब्लेसिंग ऑफ द गव्हर्नमेंट इट इज नॉट पॉसिबल. आता हांव तुमच्या मुखार आपयता गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज कन्वेनर शंकर पोळजीबाब आपले 2 मिनटां सांगचे. म्हजें नांव शंकर पोळजी. हांव तुमकां एक प्रश्न विचारता. स्कुलान जेन्ना एक भुरगो फेल जाता, फॉर एग्जाम्पल 5वेन फेल जाता, ताका एकदां चान्स मेळटा, दुसरे फावट चान्स मेळटा, परत तो फेल जालो जाल्यार ताका मागीर स्कुलानसून काडटा. ओके, सो आयज आमचो गोंयचो सीएम हेका हो 6 वर्सां जालीं म्हणटा आपल्याक चीफ मिनिस्टर आपूण त्या खुर्चेर बसले. हो पास जाला काय फेल जाला तो तुमी म्हाका सांगा पयलीं. फेल जाला मरे. सो फेल जाला म्हणटकूच तेणी त्या खुर्चे वयलो देंवन कसिनो लॉबी खंयच्या लेवलाचेर सपोर्ट करता ते तुमी पळयला. 2.5 वर्साचें एक्सटेन्शन 6 म्हयने पयलीं आसताले. मागीर एक्टिविस्ट कित्याक उलोवचो ना? मास कन्वर्जन एक्टिविस्ट कित्याक उलोवचो ना? स्वप्नेश कित्याक वोगी बसतलो? मास लँड कन्वर्जनाचेर जेन्ना तुमी गोंय काबार करता, फॉरेस्ट कन्वर्ट जाता, कित्याक एक्टिविस्ट उलोवचो ना? कित्याक एक्टिविस्ट उलोवचो ना? शेतांनी तुमी उजो लायता मरे. त्या सिसिलाक पयला हांवें तालिगांव हांगासर भोंवताना ती उजो लागलेलो तेन्ना फायर ब्रिगेड हाड, हें हाड, तें हाड करून कितें आयज आख्खें गोंय जळोन काबार जाता. जंगलांनी उजो घालतात हे तांकां जमिनी जाय म्हणून. पोट भरना मेल्यांचें, पोटां फुटल्यान न्हू. कितें आयज एक गव्हर्मेंट सर्वंट आपलें काम करपाक मुर्मुगांवान येता आनी तेचें काम आडयता आनी तो ह्या सरकारांतलो MLA म्हणटा आपूण गुंडा म्हणून. दॅट मिन्स आनी तुमकां आनी कितें उत्तर जाय? ह्या सरकारान कोण आसा? ह्या सरकारान कोण आसा? गुंडा आसा मरे. स्वप्नेशाक धमकी कोणी दिली आनी बास्टर्ड कोणी म्हटलो? कोणी म्हटलो बास्टर्ड स्वप्नेशाक? स्वप्नेश बास्टर्ड? हा, त्याच्या बापायन तेका पोसला, त्याच्या आवयन तेका पोसला, ल्हानाचो वट तेणी केला तेका बास्टर्ड म्हणपाक. स्वप्नेश शेल्लेकर कितें करता सांगा मरे? स्वप्नेश शेल्लेकर आमचे जमिनी वाचोवपाक झगाडटा. स्वप्नेश शेल्लेकर, क्लाउड आल्वारीस ही सगळी जी टीम आहा न्हू, हे आमचे हे माणकुले गोंय वाचोवपाक झगाडटा, ह्या फुडल्या पिळगेक दिवपाक झगाडटा, तुमच्या भुरग्यांक दिवपाक झगाडटा. आनी हो सगळो एक्टिविस्ट जो आयज भायर सरला हो तुमच्या भुरग्यां खातीर भायर सरला. इंजिनियर, डॉक्टर कोणूय जावंक शकता रे. एक्टिविस्ट जावपाक हांगा हे काळीच जाय, हे काळीच जाय. रस्त्यार लावपाक काळीच जाय. लस बिडा सगळी सोडची पडटा. कपडे काडून अंडरवेरीन उबो रावपाचे, कापास्तर आसपाक जाय. तो एक्टिविस्ट, तो रामा आमचो. आयज तो हॉस्पिटलान आहा. कोणा खातीर हॉस्पिटलान आसा? ह्या सरकाराच्या रॉंग पॉलिसींग खातीर. कित्याक ह्या सरकाराच्या रॉंग पॉलिसींग खातीर तो झगडटालो न्हू. म्हाका सांग, आतां तुमी 1 करोड स्क्वेअर मिटर जागो तुमी एक्वायर केलो मोपा. यूज कितलो केलो? हार्डली 15 to 20%. बाकीचो 80% कोणाच्या नाळग्यान घालतले? बिल्डर्स, डेव्हलपर्स, होटल लॉबीच्या नाळग्यान घालतले. जी जंगलां हेंच्यांनी काबार केल्या, हे निर्लज्ज कास्ताचे जे बसल्यात थंयसर, हे आमकां डेव्हलपमेंटाचे खबरी सांगता जंगलां काबार करून. आयज एक हत्ती भोंवता थंयसर तामोशा गांवान, हो इफेक्ट. आयज बिबटे भोंवता, आयज आस्वाला भोंवता, हो इफेक्ट. IIT आनी खंय हाडपाक सोदता? परत कोडार जंगल काबार करून, परत मेळावली काबार करून, परत सांग्या, परत काणकोण काबार करून. म्हटल्यार हे असले निर्लज्ज कास्ताच्या लोकांक थंय बसपाक हक्क आसा? हक्क आसा. मागीर आमी कित्याक वोगी रावल्या? आयज गोंय कित्याक पेटोवन उठाना? कित्याक पेटोवन उठाना? आयज आमकां दिसता मरे, आयज TCP गोंय काबार करतना दिसता, फॉरेस्ट मिनिस्टर गोंय काबार करतना दिसता, चीफ मिनिस्टर काबार करतना दिसता. आमकां सगळें आमकां पळयत जाल्यार आयज टुरिजमाच्या नांवान जे प्रॉपर्टी आहात न्हू, ते पी बेजीस हे दिवपाक उठल्या. मिरामार हॉटेल थंयसर ते आतां कोणाच्या बापायची जागा? आमची गोंयकारांची, सरकाराची जागा. पी कित्याक दिवपाक जाय? तुमकां फायदो आहा? एक सुद्दां गोंयकाराक फायदो आहा हेतून? फायदो कोणाक आसा? हे मंत्र्यांक, हेंची पोटां फुटल्यान न्हू. मागीर एक्टिविस्ट कित्याक उलोवचो ना? कित्याक एक्टिविस्ट उलोवचो ना?
कित्याक रामा उलोवचो ना, कित्याक बर्डे उलोवचो ना, कित्याक मारियन उलोवचो ना, कित्याक सिसील उलोवचो ना, कित्याक ते फिडॉल तोनोज स्वप्नेश उलोवचो ना, कित्याक उलोवचो ना, कित्याक तो दिपेश उलोवचो ना. उलयतले मारले म्हणून हे कितें हे बारीक चिरकूट मरे, हे तो रामा ते हसता कितें काय म्हणून. कितें रे तुम्ही तोंडाक शेण लायले त्याच्या, कसले अकलेचे रे, कोणाच्या तोंडाक शेण लायले. हे शेण तुम्ही वचा आणि मंत्र्यांच्या तोंडाक लाया, जेंच्यानी आमच्या गोंय काबार केला. हे शेण वचा मरे आणि मंत्र्यांच्या तोंडाक लाया. कितें रे आयज अक्षरशः जेंच्यांनी गोंय काबार केला न्हू तेंच्या तोंडाक शेण लावपाची गरज आसा. एक्टिविस्टांच्या न्हू. कितें रे एक्टिविस्टांन कोणाचे घेवन खावंक ना, हक्का खातीर झगडल्या, ह्या मायभूमी खातीर झगडल्या, ह्या भुरग्यांक बरें फ्युचर मेळोंक जाय म्हणून झगडल्या. आमी जॉब स्कॅम करूंक ना, आमी जॉब स्कॅम करूंक ना. जॉब स्कॅम कोणी केला तेंच्या तोंडाक शेण लाया वचा आणि तेंच्या तोंडाक शेण लाया. जे करप्शनान इन्वॉल्व आहा तेंच्या वचून तोंडाक. तेच्या उपरांत मागीर जे कुमिदाद जागे आहा हे कोण विकता रे, कोण पॉलिसी तयार करता, इरिगेशन कमांडातले जागे कोण खाता, कुमिदाद जागे कोण खाता, इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाच्या नावान कोण सगळे जागे लाटून उडोवंक सोदता भायल्या लोकांक. हे सरकार आणि हे सरकारान बसलेले मंत्री. म्हणून प्रमोद सावंतान आयज रिजायन जावपाची गरज आसा. गोड गोड खबरी नाका रे बाबा, भिवपाची गरज ना. आमची मरे मडी मिजली तू, भिवपाची गरज ना करून मडी मिजली तू. हसून लोकांक लॉलीपॉप दिले. आमकां तुजी ती एक्टिंग आहा न्हू ती कळ्ळी आता फक्त लोकांक इतलेच सांग तू त्या खुर्चे वयलो केन्ना देंवता तो. देव बरें करून. हो रामाक आमकां दुखला ते पण आवय बापूक आनी तेज्या बायलेक कितलें दुखला ते आमी जाणा. आमकां ते कांय नुकसान दिसता, पण आमी एक पण दांड व्हायलो तेन्ना आमकां कमला कितें एक दांड्याचो वालोर कितें पळयतो. आनी रामाक असो मारला की आमच्या मागच्या आमी मेल्या बरोबर पासून त्या मोतिल्ल्यान हे केन्ना वयचें ना. हें कारण जालें पयलो इश्यू. असो आमी केन्नाच म्हाजी लायफ पॉलिटिकलान पळयला, लायफ आमी हें केला, आमी मोर्चे आल्या, पूण आमी इतली क्रीम क्रायम पळयला. रातचे भोंवताले आमी इलेक्शनाक कशें पळयला, पूण असो मारला आनी अशें कितें जालां आयज कारण जालें न्हू तें एकदम दुखीचें. आनी हांव तुका सांगता रामा पोत्तो येतलो, हात हो येतलो. तेका हे सायडीन चारूय वाटेन सांतांनी साल्वार केला आनी आमच्या गांवच्या सतो मायरान आमच्या पाद्री तो आमच्या गांवचो वडील तो आमचे हे गांव तेजो तेणे तेका साल्वार केला. तसोच तेका हॉस्पिटल हाडलो बरे भाशेन सामको भायर हाडटलो. हे म्हाका देवाचे खूब उपकार आहा. आनी दुसरें सांगता तो बरो जाल्या बरोबर तेका भायर काडपाक कसो सोदनाका. कित्याक तेका मार पडला तो तुमी सगळी पत्ती पळोवया, कोणाच्यान पळोवंक जायना कितलो मार घातला. आमी जाल्यार थिंगाच मोत्तले आसले. रामा म्हूण तो देवाचे आशिर्वाद आहा. तो गोंयचे बरें चिंतालो आनी गोंयचे पासून झगडटालो म्हूण तेका आयज देवान जागो दवरला. तेका तोकलेक धरून जोमनीक मारला न्हू तो एक इन्सिडेंट पळया, तो कॅमेरा पळया. तो परत तुमी रडटली केंसांक धरून जोमनीक मारला. देखून हांव तुका सगळ्यांक मागता तेका आमचो सपोर्टूय दिवया, आमचे रोजारूय दिवया. मोगाल भयणानो आमी रामाक मारला म्हणून आमी निशेध केलाच आनी करतलीच, पूण तें सफिशंट ना. कित्याक निशेध करून मागीर घरा गेली आनी कांय करना जाल्यार हें चालूच उरतलें. आनी हेच्या पयलीं लोकांक मारला तशें अशें न्हू, लोकांक मारूंक ना अशें न्हू, दुसऱ्यांकूय मारलेले आसा आनी तांकां मारले तेन्ना लोक फुडें सरलो, पूण तितले कळोंक नासलें कोणें केलां अशें. आतां हें सामकें ब्रॉड डे लायटीन म्हणजे आमी कितेंय करूंक जाता, तुमी कितें करतले अशें म्हणून तेंचे पॉयंट आहा. तर आमी निशेध मारून ओगे रावंक जायना. कित्याक हें कित्याक चलता आयज काल जोमणीक लागोन कजिनोक लागोन खूब हे प्रॉब्लेम जाल्ले आसा आनी हे माफिया जाल्ले आसा, हे माफिया घडून येयल्ले आसा. आनी ते माफिया जर आमी एड्रेस करना, आमी जर ते स्ट्रगल्सान इन्वॉल्व जायना जाल्यार हें चालूच उरतलें. कित्याक तेंचो इतलो पावर आहा, दे हॅव सो मच पावर दॅट विथ you will protest, they will say, they will manipulate. Now you know, everybody knows they brought one person as mastermind. We know that person cannot be the mastermind. He is one of the tools of the mastermind. So therefore, who is the mastermind? No one. They are not coming forward. They are trying to manipulate. They are saying call detail records they cannot obtain.
Don't we know? We all know. I am a lawyer. I know they have ways to obtain call detail records, even if that record was that mobile is broken or thrown somewhere. So we must. आम्ही सगळ्यांनी चालूच दवरूंक जाय हे आंदोलन रामान मारला. पूण when Rama is assaulted, why is he assaulted? He is assaulted because he has been involved in all these struggles. इतून सगळ्यान इन्वॉल्व आसा म्हणून तेका मारला. सो जेन्ना तेका लागून तेका मारला म्हणजे त्यो स्ट्रगल्स आमी चालू दवरूंक जाय आनी व्हडल्या नेटान आमी झगडोंक जाय. 5 वर्सां सारखे तुमचे ती वर्षी 5 वर्सांनी एक फाटी दिसता फक्त इलेक्शन टू इलेक्शन एक साधो स्टेटमेंट ना अजून पर्यंत कंडेम करू ना काय ना ही तालिगांवची ती MLA म्हणटा. ही तालिगांवची दुर्दशा तुम्ही आता पळयलो आसतली. आमी हांगा उभे रावलात. तालिगांवची दुर्दशा कितें आहा ती पूण तांकां कोणाक काय पडना. तालिगांवान कितें जावं ती फक्त जोडून येयला. तेणी काल कोणे ते आतां कालच तेणी कोणे सांगला न्हू एक BJPच्या बऱ्या लिडरान व्हडल्या ते जोडटा खंय सारकें ते जोडटा न्हू जोडीत रावा. आनी ते फक्त कितें लोकांचेर अटॅक करपाक कितें लोक तांकां दाखोवन दिले गव्हर्मेंटाचे चुको कितें आसल्यार ते फक्त मागीर अशें करून मारपाचें आनी तेंचो आवाज दामपा हेंच गव्हर्मेंटाचें काम जावन आसा. सगळ्यांत पयलीं म्हणटा हांव जेका रंजले गांजले त्यासी म्हणे जो आपुले तोची साधू ओळखावा देव तेथेची जाणावा. जे कोण रंजले आनी गांजले म्हणजे सामके तांकां कोणाचोच सपोर्ट ना अशा लोकांक जो धांवून वता तोच खरो साधू आनी त्या थंयसरूच खऱ्या अर्थान देव आसा अशें आमकां आज दिसून आयला. ती मॅडम तिणे रामाचो जीव वाटयलो अशें म्हाका दिसता. तिच्या भितर तो देव पळयलो हांवें आज. म्हजें रिलेशन ताळगांव कडेन ल्हानपणा पासून ताळगांव पणजे आनी आतां सांताक्रूज म्हणजे तिनूय कॉन्स्टिट्युएन्सीन म्हाका मोठ्या प्रमाणान लोक वळखतले. रामाचेर अटॅक जालो मोठ्या प्रमाणान संपूर्ण गोंयभर लोक जागे जाले. आज जायना तशें हांगासर भायर सरल्या पावस पडटा पण स्वताची जिवाची काळजी न करता आज सपोर्ट दाखोवपाक भायर सरल्या. एक कारण जाले हांगा मित्र बाजार म्हणटा ह्या जाग्यार हाज्या पयलीं केन्नाच असले लफडे जावना. कारण आमी ताळगांवकार आनी गोंयकार शांतिकायेन बिलीव करता. आज म्हाका मुद्दाम उगडास येता एक म्हळ्यार खंयची खबर आसा कायदो कितें सांगता तो एक समज आसा. अशें म्हणटा कितें खंय की खंयसरी खंयच्या राज्याचो मुख्यमंत्री जेन्ना तो सरकार चलयता आनी त्या राज्यान खंयच्याय कानाकोपऱ्यान जर कितें लफडे जाले ते एजिटेशन सुद्धा जाले जाल्यार इंटेलिजन्स रिपोर्ट पर डे त्या मुख्यमंत्र्याच्या टेबलार वता काय ना. जाल्यार इंटेलिजन्सान अजून मुख्यमंत्र्याक कित्याक सांगूंक ना की खरो मास्टर माइंड कोण. या रामा काणकोणकाराचेर जो अटॅक जाला ताजे धागे तोरे मुख्यमंत्र्याच्या दारापर्यंत पावता. आज जर गोंयचो मुख्यमंत्री जर रिएक्ट जायना आनी एक्ट जर जायना जाल्यार आज रामा काणकोणकाराचेर अटॅक जाला. फाल्यां ताळगांवकारांचेर परत अटॅक जातलो. ताज्या नंतर सगळे गोंयकार आसा ते एक्टिव्हिस्ट आसूं जावं कोण सादे गोंयकार आसूं आमगेली चलयां आसूं आमगेले आवय आसूं आमगेले भाव आसूं हांचेर अटॅक जायत रावतले. फाल्यां आज हांव तुमकां हांगाच्यानूच सांगता ही जरी कॉर्नर मिटींग जाले मोठ्या एजिटेशन मोठ्या प्रमाणात लोक जमा जाले ऑलमोस्ट 200-300 लोक आज हांगासर जमा जाले. हांव तुमकां धन्यवादूय म्हणचो ना पण तुमकां इतलेंच सांगता जशे तुमी आज जागे जाल्या आनीक बाबा न्हिदूंक वचूं नाका अशेंच अलर्ट रावा. तुमी अलर्ट गोंयकार जागे रावात आणि दुसऱ्याकूय जागे करा आणि ह्या सरकाराक दाखोवन दिया की आमी जागृत जाल्ले आसा. आता तुगेली कसलीच लफडी सहन करून घेवचो ना. तू जर आता कितें जर परत लफडी करशील
2 इन्सिडंट जाले, एक रामाचेर जालो, एक आमगेलो स्वप्नेशाचेर जालो. हाज्या फुडें जर आनी कितें जालें जाल्यार गोंयकार प्रत्येक घरांच्यान पयर प्रत्येक गांवांच्यान प्रत्येक सिटीच्यान प्रत्येक विलेजीच्यान भायर सरतलो आनी सरळ थेटरचो मार्च मुख्यमंत्र्याच्या घरापर्यंत आनी विधानसभेन पावतलो. इंटेलिजन्स रिपोर्ट व्हरी इम्पॉर्टंट. आता तशेंच सगळ्यांक जाणा जावपाक जाय, ग्रँड हयातान पयले दिसाक कोण कोण मेळ्ळे ते. ग्रँड हयातान पयले दिसाक अटॅक जावचे पयलीं कोण 2 कॅबिनेट मिनिस्टर अलॉंग विथ सो कॉल्ड गुंडा और वॉट एवर कोण ग्रँड हयातान मेळिल्ले ते इम्पॉर्टंट आसा. तो एक व्हिडिओ फुटेज मेळ्ळी जाल्यार सगळें क्लियर जातलें. तेणी सांगला त्या प्रमाणे इंटेलिजन्स रिपोर्ट हो आसाच, पूण इंटेलिजन्स रिपोर्ट आसलो जाल्यार गोंयचो सीएम ताचेर एक्शन घेतलो काय ना. सपोज की तेजो MLA इन्वॉल्व आसा, तेजो कॅबिनेट मिनिस्टर इन्वॉल्व आसा जाल्यार तेका गट्स आसा, आमी कोंकणीन म्हणटा ते कापासतात आसा, तेका तेंचेर एक्शन घेवपाक ते पयलीं जाण जावपाक जाय. आतां हांव बाय फिगोराक मातशें आपयता, मातशें आपली 2 उतरां सांगची. ओके, आतां जाण एकल्यान तुमी चोवपा जाय सोशल मिडियाचेर कितें जाता ते. इट इज नॉट ओन्ली रामा. गोंयांत चोवपाक गेल्यार कितलेशे रामाक असले मनशांक मारून उडयलो हाय. आतां तुमचो तांकां जस्टीस मेळ्ळ्याय आयज पर्यान. इफ यू ऑल सी देर आर लॉट ऑफ रेप केसीस, मॉलेस्टेशन केलो आसतना आनी एकल्या एक्टिविस्टा लायफ जितो भाड्या लासून उलयलो, ताका उलोवपा जायना आसलोलें. ताका खबर देखून ना तो मरपा आहा म्हूण, बट तेणें आपणाक गेलें उलोवपा आहा तें उलयलें, आपणाक लाशील म्हूण. सो तूं ताका जस्टीस मेळनाय आनी आमी रावताय रामा मेळटो म्हूण जाल्यार हो सरकार हूंय न्हिदोला. आतां तुमी मागपा गरज देवा कडेन बरो पावस पण गोड गोड मारल्या पुरो म्हूण, कित्याक तो गोड गोड तेंचे पळ्या पुरो म्हूण. आतां ते वचो जाय, ते गेले जाल्यारूच सुसेग आसतलो. जे परी गोड गोड मारना ते वचपा नाय. आनी तो गोड गोड आतां आमी जावपा जावो. आम लोकांक बायल्यो येवन गोड गोड मारपा गरज, कित्याक पावसूय बंद जालो आहा. हेतून तूं सरकारान जितले आहाय न्हू आमगेले टॅक्स पेयर आमकां सारके मुड्डून चिड्डून आमगेले गामे पयसो आमी तांकां टॅक्स हारी कोताय. ते AC बसोन आसताय सुसेगाद आनी आमी एश को रस्त्यार येवन बोबाड माताय की आमकां जस्टीस जाय म्हूण. तुमकां दिसता आम जस्टीस मेळटले म्हणून. आज पुर्यान मेळ्ळे जस्टीसू. इतू जाण आमदार येयले गेले, बट म्हाका एक कोणा हेच चोर फक्त कितको निवडून येताय. आम म्हणटा आम तो नाका, पण ते येताय कितको निवडून. हे चिंतपा गरज जाण एकल्यान. हिंगा तुमी आतां येयले, आमी एक्टिविस्ट आहाय ओ जायते सोशल वर्कर जाय, बेस्ते रस्त्यार येवन बोबाड मानाय आमी काम धंदो ना म्हूण आमकां. आमगली फॅमिली आहा, आमी आमगे फॅमिली हाटल्या सोड येताय, तांकां खबर देखून आसना. जायत पाटी शंकर सांगता आपण घराको सांगोन येयला म्हूण, आपण पावना जाल्यार तूं मुस्के नाकाय म्हूण मान देखून उडयले जाल्यार. सो द सेम थिंग मुझे पाय के पाय खबर आसना हांव घरातूं भायर केदो सोदता आनी भितर केदो सोदता, बिकॉज ही इज पार्शली ब्लायंड आनी इज नॉट वेल, सो इज बेड रिडन. सो कितें दोल तें हाता बाडवार रावता, बट हांव भायर सरपा बिना. कितलेशे गुंडा धाडाय, बट म्हाका धाडटा आसतना मातशें चडू धाडाय आं, बिकॉज बॉडी चोयली. आनी एक सांगता आमी वी आर इजिली नॉट गोइंग टू गिव अप. हांवें पयले एक दीस सिसिला सांगलोलें आनी सिसिलाचे एक व्हिडिओ काडलो हांवें. सिसिला आंगार येयले ते दोना. हांव तर आहलोले जाल्यार कान पोसता आहलो, कळ्ळो का. सो यू ऑल हॅव टू अंडरस्टँड, जाण एकल्यान आयज रामा जावपाची गरज आनी हे सरकाराक क्वेश्चन करपाक गरज. कित्याक लॉ एंड ऑर्डर हॅज कोलॅप्स्ड. वी आर नॉट गिवन जस्टीस. आम बोबड मारपाक उरली सुण्या भाशेन, एंड पीपल डू कॉल अस डॉग्स. मुटाय आमी सुणी म्हूण, आनी हांव सदां म्हणटा वी आर फिरोशियस डॉग्स.
आम एसो तेसो सोडनी हा रस्त्या वयली. वी आर ferocious and aggressive dogs. We are going to fight until our last breath. तुमको तर कापोसता दहा जाल्यार जाण एकले एक्टिविस्टीचो हिंग उब रावलो आहा चोय तेंची तोंड बंद करून दाखोय. जावपा ना. कित्याक आयज एक्टिविस्टां बराबर गोंयकार उठला आनी गोंयकार दाखयता गोंयकारपण. कित्याक एश कोन आतां आमी कॉर्नर मिटिंग्स घेताय, कॅन्डल लायट प्रोटेस्ट कोताय, एश कोन क्रावड चोवना आमी. सो कारंजाले लोकांक वालोर की तुम्ही सपोर्ट दाखोयल म्हूण अशें कोन हाल्या एक्टिविस्टान कोणे उल मालो तो कितें रॉंग जेन्ना जाता. कितें आमी झगडटाय तुमगे हक्का लागून, जावं तें घर जावं बाट जावं शेत जावं कित्याक एआय मुखार एआय कित्याक तुमगे हक तो एंड यू हॅव द डेमोक्रेटीक रायट टू टॉक. कोणाच्यान तुमगेलो आवाज सप्रेस करूं जायना. जेश कोन आयज आम बोबाड माताय तुमगे हक्का लागून, तुमगे रायट्सा लागून हाल्या जाण एकल्यागे आमगे एक्टिविस्टांगे लायफ रिस्कार आहा. बट आम बिनाय होरे बट हाल्या आमकां तुमगेलो साथ जाय पडटलो. सो प्लीज डू स्टँड बाय अस and stand by all the illegalities, the corruption that is happening. Stand against it, raise your voice and come as one. पयली सुवातेर म्हजी पोरवी जे आमचे कारंजानीच्या भाव भयणां तांणी खरेंच दाखयलो रामाक हांवें कितलो मोग आसा पळय तो. ह्याच जाग्यार हे सुवातेर ताका एटॅक केल्लो. जसो आमच्या जेजूक सोयत्यांनी मारलेलो तेच भाशेन तांणी हे केबल घेवन ताचे कुडीक सगळे घाय घातले. हांव खरेंच खूब उमेदीन बोलो इतलो सगळो लोक आयलो म्हणून. हांव सगळो घडये भिवन लोक भायर सरचो ना म्हणून. हांव जायते फावट म्हणटालो शंकर पलकी कौशाक वाचत बोबाट मारतालो वाचतू. हांव म्हणटालो म्हाका कित्याक पडला, हांव कित्याक असो ना म्हाज्या भावा पयलीं. हो रामा आमचो भाव कसले तो इलिगल असले प्रोजेक्ट येता सदांच तो पयलो आसता थिंगासर निशेध मारपाक. आयज रामाक मारलो फरो, रामा हॉस्पिटलान आसा, आजून न्हीद ताका मेळोंक ना. आनी हेच भाशेन आमी तो सगळे गांवांनी सगळीं फुडें सरलीं जाल्यार हांव सांगता ताका इतलें सांगो देव बरें करूं म्हणटा आनी रामाक बेगीनूच बरो करून आमचे सगळे परतो पावय म्हणून मागता. आता मेन गजाल म्हणजे राखणदार परवडचो राखणदार जो आसा तुमकां खबर आसतली थंय देवळा वखदार प्रॉब्लेम जाल्लो तेन्ना मेन भुमिका घेतलेली रामान शंकरान सगळ्यांनी घेतलेली, सगळ्या एक्टिविस्टांनी घेतलेली. आनी ते दिसा मारता आसतना राखणदार जाय तुका राखणदार जाय का म्हणून सांगलेली. त्याच एरियेन राखणदारान ताका दाखोवन दिले गोंयच्या सरकाराक राखणदार सारको आयज आमकां गोंया फाटल्यान आसा म्हणून. 6 म्हयने जावंक ना. ह्या सरकाराक कीड लागली म्हणजे लागली. तुमकां खबर आसा आयज ह्या सरकाराक आयज हे कोणाची तरी बोडका वयर काडटा, एका उलय तेका उलय म्हणून कित्याक लागून हो प्रॉब्लेम जो आसा न्हू हो डायवर्ट करपाक. पूण आयज आमी प्रत्येक गोंयकारा कडेन मागता आमी आयज जे भायर सरता न्ही विधानसभेन जेन्ना ओपोजिशन आनी रुलींग जेन्ना आसा न्ही तेन्ना रुलींग आपणाक जाय तशें काम करतात, ओपोजिशनाक उलोवपाकूच दिनात, तांकां भायर घालतात. पूण तेका लागून तेंचे प्रश्न आयज सॉल्व जायना गोंयकारांचे म्हणून सगळे एक्टिविस्ट प्रत्येक गांवांत सरकार जमीन घेत आसा, आपणाक जाय म्हणून जमीन घेत आसा, सरकारी रेटीन जमीन घेता. आमचे कडल्यान जे आमचे तालिगांवचे भाव, फातोर्डाचे भाव, म्हापश्याचे, पेडणेचे सगळ्या लोकांचे तेंचे फॅमिलीक खंय गुंडाचे फॅमिलीक खंय लेटर धाडूंक ना, पुलिसांनी तांकां कांय सांगूंक ना. हेच्या पयलीं जी गुंडगी हांगा जाल्ली गोंयांत जाता तेन्ना हे पेरंट्स तेंचे कडल्यान पयशे घेता आनी तेन्ना तुमी ताका विचारूंक ना बाबा हे पयशे बसून हाडला का म्हणून. आनी तुमकां लेटर पावूंक ना म्हणून तुमी सांगतात. आनी आयज कोर्टाक ऑनरेबल कोर्टाचेर तुमी डिसिजन दिता. आनी हांव प्रत्येक गोंयकारांक सांगता आमी हे जे गोंयांत जे गव्हर्मेंट एडमिनिस्ट्रेशन आसा ते एडमिनिस्ट्रेशन कंप्लीट कॉलेप्स जाल्लेले आसा. हे गव्हर्मेंटान जे बीजेपीचे MLA जे आसा तांकां गोंया बद्दल जर प्रेम जर आसा तेंच्यांनी हो जो कोण मास्टर मायंड न्हू तो मास्टर मायंड ताका म्हणपाचें ना. हो मनीस त्या लोकांच्या जिवाचेर पयशे मारून लोकांक हो घरा कडेन आपलें घर फोडटा. ताका तुमी मास्टर मायंड म्हणून नाका, ताका तुमी रिंग मास्टर म्हणून सर्कल शिकलो. मास्टर मायंड ताका नांवूच दवरपाचें ना, तो रिंग मास्टर सर्कल शिकलो. हे आमच्या भुरग्यांक जो यूज करता आनी पेरंट्स तेंचे आयज घरा कडेन रडटा आसतले आपलो भुरगो भितर आसा म्हणून. पूण ह्या खूब उलोवपाक पयना हांव. पूण आयज
आम्ही प्रत्येक गोंयकाराच्या फाटल्यान आम्ही आसतले. कोणाचे प्रश्न असो, येदे व्हडले भारतीय जनता पार्टीचे सरकारचे नरेंद्र मोदीजी असो किंवा आज गोंयचो सीएम असो, गोंयचो सीएम कडेन पयले म्हणजे रेजिग्नेशन आम्ही मागपाक जाय. देव बरें करूं. आयज हो जमाव पळोवन खूब खुशी भोगता आनी आयज हांव नतमस्तक जावन तुमचे सगळ्याचे आभार मानता. कित्याक हो जो गोंयान आमचे काळोख जाल्लो, आयज खंय तरी एक बूथ दिल्ली आसा आमच्या प्रत्येक गोंयकाराक. हेणी आमचो फायदो घेतलो. विचार करा, आयज हो प्रसंग येवपाक कारणीभूत कोण? आयज जो आमचे प्रसंग येयला गोंयान तेजे कारण आमीच आसा. आमी लोक, आमी सुशेगाद गोंयकार हेजो फायदो घेतलो ह्या राजकारण्यांनी आनी आयज आमचेर अशे गाले घालूंक लागल्या. अरे आख्खे गोंय काबार केले, आमी न्हिदोन रावले. एक्चुअली आमकां बरे पयले उठोवंक जाय आसले. अद्दे गोंय काबार जाले आमचे. अरे आमी एका निवडून दिले आमचे गोंय राखपा खातीर. हेणे आख्खे गोंयच काडून दुसऱ्याच्या दिल्लीकाराच्या घशान घातले आनी आयज आमकां रस्त्यार रडपाची पाळी हाडल्या. प्रत्येक गांव राखतला, प्रत्येक गांव आज एक रामा तयार जावंक लागला. अशे 100 रामा आज तयार जाले. खंय तरी काळोख दिसतालो, आयज उजवाड दिसूंक लागला. आनी हो उजवाड तर आमी दवरतले, हो एकवट आमकां कायमचो दवरतलो हे आमी आज बघुया. आनी आमी एक निश्चय करुया, आख्खे गोंयकार आमी एका मुठीर रावतले. आमी गोंयकार म्हणून रावतले, गोंयची राखण करपाक रावतले. ही चेतावणी सरकाराक. आयच्या दिसाक हे कारंजरे गांवाच्याच एक चेतावणी वयता गोंयात सरकाराक की आमी गोंयकार न्हिदलेले ना. आयज गोंयकार जागे जाल्ले आहा आनी हे जागे जाल्ले गोंयकार तुमची जागा तुमकां दाखयतले आनी आमचे गोंय आमच्या हातीन घेवन दाखयतले. आनी हे रामाचे बलिदान हे व्यस्त होयचे ना. आमी सगळे गोंयकार रामाच्या फाटल्यान आसा आनी आमी गोंया फाटल्यान आसा. ज्या जाग्याचेर आतां रावलो आमी उबी आहात तो जागो पळोवपाक गेल्यार एक सारको पब्लीक प्लेस पळयता अहो दिसता. आनी हिंगा वयता थिंगा इतलें ट्रॅफिक आसा, इतलो लोक आसा आनी त्या जाग्याचेर हेका केतले काळीज जाली. इतली दादागिरी ओपन एरियान मारपाक अजापाची गजाल. म्हण हितून दाखयता आमी गुंडाराज जे गोंयान वयर चल्ला आनी कोणाक भिवपाचें ना. एका वयर कोणी तरी गॉडफादर आहा. तेका लागून आमी एक आवाज उठायता गोवा एगेन्स्ट गुंडाराज म्हणून. आनी हेका आमकां तुमचो साथ मेवतलो म्हणून हांव आंवडेतां. रामाक मारपी आसले ते कितें म्हणटाले, तुका चड राखणदार जावपाक जाय, तुका गोंय सांबाळपाक जाय. पूण ह्या राखणदाराच्या फाटल्यान एक इतिहास आहा म्हज्या भावानो. हांव रामाक बरीच वर्सां जालीं वळखतां. आनी जेन्ना हे सगळे काँग्रेसीचे आमदार निवडून आयले आनी बीजेपीक जॉयन जाले तेन्ना आमकां कळ्ळें की बाबा खंय तरी एक कारस्थान शिजता, एक कॉन्स्पिरसी चलता जो ऑपोजिशनाचो आवाज आसा तो काबार करपाक, बंद करपाक. तेन्ना म्हाका खबर आसा की 19 डिसेंबराक समवेर इन 2018 आमी मिनेझीस ब्रागांझा ह्या हॉलांत जमले आनी थंय वेगळे वेगळे अक्रॉस गोवा जितले पळय एक्टिविस्ट आसले ते जमले आनी सांगपाक गेल्यार खरेंच एक तर ऑर्गनायझेशन जाय, नॉन पॉलिटिकल ऑर्गनायझेशन जाय जे आमचे प्रश्न कितें आहात जाणाचे, पेडाचे, पर्यावरणाचे, लोकांचे ते आमी लोकां मुखार मांडपाक जाय, सरकारा दरबारी मांडपाक जाय. अशें करून आमी म्हाका दिसता 14-15 अश्यो मिटिंगी घेतल्यो वेगळ्या वेगळ्या गांवांनी. आनी मागीर होच रामा जाका हांगा मारलो तेच मनशाच्या तोंडान आयलें की बाबा रे आमकां एक ऑर्गनायझेशन काडपाक जाय. आनी त्या ऑर्गनायझेशनाचें नांव कितें? गोंयचो राखणदार. हो इतिहास बाबा, ह्या गोंयच्या इतिहासाच्या फाटल्यान, गोंयच्या राखणदारा फाटल्यान हो इतिहास आसा. तुमकां एक सांगता, कित्याक तो मुळाचो गोंयकार, तो गावडा समाजाचो. आनी तुमी पळयात जितले पळय आतां अन्याय अत्याचार चलतात ते फकत हे एसटी समाज चलतात. तो दिलीप आनी मंगेश म्हणटा ताका जाळून मारले बायले. रवींद्र वेळीप म्हणटा ताका असो मारलो तेन्ना एज्युकेशनाक, मायनिंगाच्या एज्युकेशनाक बरोसर मारलो. पूण हे गांवचे, हे जे मूळ गांवचे जे लोक आसात, आमचे मूळ निवासी लोक आसात, गोंयकार, तांचे अन्याय कित्याक जाता की तांची जमणी आहात आनी हे सगळे जे गव्हर्नमेंट ऑफिसर आसात ते तांचे जमण्याचे नजर आसता. रस्ते सामके ना, फुटपाथ सामके ना गोंयान, मिनिस्टर सामके ना, हायट हा पयशे मोटरसायकल भरून वता
But coming to the point, main point, the Superintendent of Police North has said that Rama was attacked because of personal enmities. It's a complete false statement. Do you agree? Complete false statement to protect the culprits. He is trying to protect the politicians, the ruling ministers who are in power. Now it is high time we give a deadline to the government that within 7 days or 10 days the names must be disclosed, because all the service providers have to compulsorily keep all the call records, all the messages, SMS or WhatsApp for 2 years. That is a law. By law they have to keep it. And if they don't give us the records, they don't disclose whom they were communicating to, the gundas whom they were communicating to, then we must come on the streets in big numbers. Are you ready? Yes! So we shall give a memorandum to the government demanding to disclose the names, because the SP North, we can't trust him. This Rahul Gupta has clearly showed that he is up to protect the ministers who are involved in the crime. We have to get them to justice. The only way is we give a deadline and ask them to disclose all the call records of all the goons who were messaging, forwarding the clips here. They have the records. You don't need a cell phone. You don't need a mobile to check the records. It is there with all the service providers, be it Vodafone, BSNL, Airtel. Everybody has got Jio. Everybody has got a call records. They have to disclose this. If they don't disclose, then we are responsible for allowing them to protect the crime. We have to demand the citizens. Then only Rama will get justice. Very true. Do you agree? Yes. So in one voice, we have to fight and not give up this fight till Rama gets justice. Number two, the doctors are saying, the government is saying, he is recovering fast. It is not true. He is not recovering. He has suffered severe injuries. He has suffered injury in his eye. He has suffered trauma. And until and unless he overcomes that, he cannot give a statement to the magistrate or the police. They cannot force him because he is not in the proper mental state. That's all. My request is, let us remain united and fight for justice for Rama. Thank you. प्रत्येक गोंयकारा खातीर हांगा उबो रावता, आमच्या गोंयचे एनवायरमेंट राखपा खातीर उबो रावता, ताचेर हल्लो जाता आनी ह्याच जाग्यार ताका सामको ब्रुटली ताका मारता. तो व्हिडिओ पळोवन आंगार एक काटो उबो रावता. आमी गोंयकार अशेच उगी रावतले काय कितें? एक प्रश्न करता तुमकां सगळ्यांक. आमकां फ्रीडम ऑफ स्पीच आसा? आसा न्हय? तूं उलयत त्या सरकाराच्या विरोधात जाल्यार तुका टार्गेट करता अशें आमी सगळे म्हणटात पळय. आमी जेन्ना एकामेका कडेन उलयतात तेन्ना म्हणटा म्हाका कांय उलोवपाचें ना, म्हाका टार्गेट केलो जाल्यार. म्हणजे खंयचो भंय? सरकार जे आसा ते सरकार फॉर द पीपल, बाय द पीपल आमी आमच्या डेमोक्रेसीन म्हणटा, पण तशें प्रत्यक्षात आसा काय कितें काय म्हणून? तशें ना. आज सोनम वांगचूक जो लडाखाक लढटा, जाणे कितलेशेच पेटंट आमच्या इंडिये खातीर हाडले, जाणे टेंट फॉर आमचे आर्मी जे आसा ताका लागून ताणें सोलार टेंट ताणें तयार केलो. आज ताका सुद्धा अरेस्ट केलो जस्ट बिकॉज इज टॉकिंग अगेन्स्ट द गव्हर्नमेंट. दिस इज एक्झॅक्टली अगेन्स्ट मोदी. सो गोंयांत सुद्धा तीच परिस्थिती आसा. सगळे लोकांनी भायर सरचे पडटले, सगळे लोक भायर सरचे पडटले. म्हाका दिसता खुबश्या प्रेस कॉन्फरन्सांनी किंवा आमचे जेन्ना भाशणां जावपाक जायना, जो पर्यंत रामाक हांगा जो मारला ते जे मारेकरी आसा तांकां शिक्षा जाय म्हणसर जो मास्टरमाइंड आसा, हे आतां कोण धरल्या ते प्यादी, आमी चॅसान खेळटात पळय, ते धरल्या ती प्यादी धरल्यात पॉन्स. पण आमकां जाय तो मास्टरमाइंड. ताका धरात जाल्यारूच आमी सगळे जे आसा ते सेफ उरतले. आज तूं उतर काडूंक शकना जाल्यार तुका अटॅक करतात. ही अशी परिस्थिती गोंयांत नाशिल्ली, पण ही परिस्थिती गोंयांत आयल्या. खंयच्यान तर उत्तर प्रदेशाच्यान आयल्या, खंयच्या बिहाराच्यान आयल्या हांव नकळो, पूण अशी वृत्ती नाशिल्ली. हे गव्हर्नमेंट म्हणटा की वी आर 100% लिटरेट म्हणून.
पण हे जर आता जर पळयत जे चल्लां, जर ज्या परिस्थितीत रामाक मारलो, ज्या परिस्थितीत अदर एक्टिविस्टांचेर ती धमक्यो येतात, दिसता की आमी 100% लिटरेट आसा काय म्हणून. वी आर लिटरेट इलिटरेट. तुमकां हांव हिंट दिता. मोळ्यान एक भाशण दिल्लें, एक आमदाराचेर खंयची सेक्शनां उरली ना काय म्हणून आख्खी IPC काबार जाली म्हणून. आता तेका घेवन तो खाक्यांक बसला आणि तोच खाक्यांक घेवन तो मंत्री जाला. हो कसलो कायदो? सेम आता शंकर भोईनी सगळे एक्सपोज केला त्या प्रमाणे आमकां खरेंच सामकी भायर सरपाची गरज आसा, गोंय राखपाची गरज आसा.